पोतयो हाडटात अशी हाडून मारतात आनी वयतात. आतां झाडाचेरूच पळया, झाडार सुद्दां पोतयो. हे पळया असली इतली गार्बेज. हांवें जाल्यार इतले व्हिडियो केला, इतली पळोवंक नासली अशी. हे आतां आमचो डंपिंग एरिया फुडें आहा, हावजिंग बोर्डांतसून गणेशपूर फुडें गेल्या काय शिवोले रोडाक, तेच्या पेक्षा चड हांगा दिसता. पळया सगळे तरेचे आहा. चिकनाचे वेस्ट आहा, पोतयो पळया झाडार आहात परत्यो. हे म्हापसा सिटी आहे आता ही, कोणाचें लक्ष ना. पोतयो लागल्या झाडाक. नेवे झाड येयला, प्लास्टीक बॅग झाड. हे पळय पांय घालूंक मेळना. आतां कितले म्हणून आतां हे आता पळया मुद्दम हांगा अशें दिसता झाडाक पोतयो लागल्या, नवें झाड तयार जाला की प्लॅस्टिकाचें झाड प्लॅस्टिकूच जाता. हे कितें शी, लोकांकूय कशें कांयच दिसना काय दिसता म्हाका. अश्यो शेवटून मारल्या हांगा, म्हणजे ह्याच कामा खातीर येता अशें म्हाका दिसता. हे कितें शी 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 शी, सामकी दुर्गंधी, सामकी दुर्गंधी. अरे बाबा, आणि खोल खोल वयल्यान सकयल मेरेन भरला. म्हाका दिसता आनीक थोड्या तेंपान पोतयांनी हो अख्खो डोंगर भरपाचो घाणीन आनी ह्या पोतयांनी आनी सगळ्या हातून. पळय कशें रे, शी शी शी. नमस्कार, हांव जितेश कामत. शेखर नायक यूट्यूब चॅनल हाज्या मार्फत आमी हांगा दाखोवंक सोदतात जनतेक, म्हापशेकारांक आनी ऑथॉरिटींक. आमी आज गणेशपुरीन उबे आसा. गणेशपुरीन जो भितर सरच्या पयलीं बँक ऑफ इंडियाच्या पयलीं जो रायटान टर्न आसा आनी कामत एक्झॉटीक पाम बिल्डींग, ह्या बिल्डिंगा कडेन जो रोड वता त्या रस्त्यार आमी उबे आसा. आनी हांगा ही रस्त्याची दुर्दशा हांगा पळया. आमकां हांगच्यो खुबश्यो कंप्लेनी आयला ज्यो कामत एक्झॉटीक बिल्डिंगेन जे रावता, पाम बिल्डिंग, कामत एक्झॉटीक पाम बिल्डिंग, ह्या बिल्डिंगेन जे लोक रावता ती स्पेशली महिला बायलो आसा तांचे कडल्यान कंप्लेनी आयल्या. गेली 1-2 वर्सां, म्हणजे ही आतांचीच गजाल न्ही, ह्या 2 वर्सां हालीं खंय तांणी म्युन्सिपालिटीच्या कावन्सिलराक सांगले, जी हांगची कावन्सिलर आसा, आतां ती चेअरपर्सन आसा म्युन्सिपालिटीची, डॉक्टर नूतन बिचोलकर, तिका सुद्दां खंय सांगून जाले. नाना प्रकारे तांणी प्रयत्न केले, म्हणून आज मेरेन जी परिस्थिती आसा ती जैसे थे परिस्थिती हांगा आसा. आमी जर पळयत हावजिंग बोर्डांतल्यान, म्हणजे गणेशपुरींतल्यान, म्हापशा गणेशपुरींतल्यान जेन्ना शिवोले वता, थंय एक ऑफिशियल म्युन्सिपालिटीची सायट आसा, डंपिंग ग्राउंड आसा, ज्या कडेन ते डंपिंग करता. म्हणून म्हाका म्युन्सिपालिटीक एक प्रश्न विचारूंक जाय की हांगाय तुमी डंपिंग ग्राउंड केला काय कितें? हांगा जर पळयत जाल्यार अक्षरशः इतलो कोयर हांगा उडयल्लो आसा. हांगा खंयच्याच प्रकारचो बोर्ड ना की हांगा कोयर उडोवचो न्ही म्हणून. आमी जर पर्वरी वचून पळयत जाल्यार पर्वरी बरे थंय कॅमेराज लायल्या, खंय खंय सोलर कॅमेराज. त्या पद्दतीचे सोलर कॅमेराज हांगा कित्याक ना म्हापशान? कित्याक आज जर हांगा पळयत जाल्यार सारखे दुर्गंधी आणि नाना प्रकारचे रोगराई हांगच्यान जावंक शकता. आणि हांगा आमी आतां उबे आसा, श्वास कोणून उबे आसा हांव आनी शेखर नायक. कित्याक हांगा जर आमी पळयत, हांगा मुताच्यो सारक्यो घाणी सारक्यो. आमी हांगा आयल्यात तेन्नाच हांगा कोण तरी हांगा मुततालो. आमी ते पळयला. हांगा पळया कशा प्रकारे सगळे कडेन हो कोयर जो उडयल्लो आसा लोकांनी, आणि घाण गेल्ली आसा सारकी अक्षरशः. म्हणून म्युन्सिपालिटी कडेन हांव मागता, म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सिला कडेन, की थोडो पयसो हांगाय खर्च करचो. नाजाल्यार परिसर दुर्गंधी हांगा अशीच जावन लोकांक रोग जावंक शकता. हांगच्यान ज्यो बायलो वता त्यो सांगता की हांगा खंय लायनीन कितले येता, जे लेबर आसा ते सांजचे खंय मुततात. आमी आत्तां पळयले की स्पेशल लोक मुतपाक सुद्दां हांगा येता. भायल्यान खंयच्यान येवन स्कुटर हांगा पार्क करता आनी ते हांगा मुतून वता. म्हणून हो न्यू युरिनरी केला स्टार्ट काय डंपिंग ग्राउंड केला ते म्युन्सिपालिटीन सांगचे तरी, कारण तुम्ही ऑफिशियल बी डिक्लेअर केला काय म्हणून. कित्याक आज म्हाका दुख्ख दिसता सांगपाक की एक डॉक्टर चेअरपर्सन आसा, डॉक्टर नूतन बिचोलकर, तिणें तरी हांगा येवन पळोवपा हो तिचो वॉर्ड म्हणून हे दुर्दैव सारखे. आनी तिणें हांगा येवन एक्शन घेवची. हे कितें चल्लां हांगा? आत्तां आमी पळयत एकलो थंय मुतूंक उबो आशिल्लो, आनी बायलो खुबशे हांगा वता ते हांगा रातचे हांगच्यान चलत वचपाची परिस्थिती ना खंय. हांगा खंय तशें तोंड कशे भुरगे बशिल्ले आसता, कोण लेबर पिवंक बशिल्ले आसता. आनी हो नो मॅन्स लँड कशें सोडल्या ही, कोणाक सोडल्या काय हांव म्हणटा. हांगा बरे बरे प्रतिश्ठीत नागरीक आसा, व्हडले व्हडले उद्योगपती सुद्दां हांगा भितर रावता.
पूण हांव म्हणटा तांकां कशें कांयच दिसना काय म्हणून ते दोळे बंद करून बी ह्या रोडांतल्यान वता काय म्हणून. कित्याक हांव नांव घेवंक सोदना पूण म्हापशेच्या आमदाराचो एक सामको घट म्हणजे तोच प्रति आमदार म्हणल्या जाता. अशा सुद्दां मनशाचे हांगा बंगलो आसा आनी तो डेली हांगच्यान वता आनी फक्त एकूच वर्स म्हाका दिसता तांकां इलेक्शन लागीं पावले की लोक जाय, नाल्यार हरशीं लोकांक अशे त्रास जाता ते तांकां कांय दिसना. हांगच्यान बायलो कश्यो वतल्यो, सगळ्यांकडे पयशे ना न्ही की बायलेक एक गाडी, भावाक एक गाडी, बापायक एक गाडी, अशें ना. लोक टू व्हिलरान वता, थोडी बायलो बाबडी चलत वता. तांणी कशें म्हणून हांगच्यान वचचें. हांगा खरे येवन पयशे जाल्यार आमी स्वास कोणून रावला, हांगा स्वास घेवपाक जागो ना, इतली दुर्गंधी आनी घाणी हांगा मारता. शेखर बाब फुडें सुद्दां दाखय पळय, ते फुडें पळय झाडांचेर उडयला. म्हणजे येतात हांगा स्पेशल उडोवपूच येतात लोक खूब जाण. कित्याक ह्या परिसरात रावतात त्या लोकांनी उडोवन ही घाण पळोवन कळटा की हांगा स्पेशल लोक येवन उडोवन वता. हय आमी गणेशपुरी हांगा फारिया कॉलनी. नाव कितें तुमचें? म्हजें नांव उदय सावंत. तुमकां आतां हेजो त्रास जायना, आतां गार्बेज हांगा डंपिंग एरिया खंय जालेले तेजो तुमकां त्रास जायना? गार्बेजचो प्रॉब्लेम कितें जाणा हो आमचे हांगा जर कोण आमचे रिसेंटली म्हणजे जे कोण नेटिव्ह रावपी आसा पळय आमचे हांगा वयल्या हितून फारिया कॉलनीन, हे एक्चुली तेंचो कचरो कोणाचोच न्ही हो जाता कितें जाणा हो ते सायडीक रावता पळय लोक म्हणजे आउट ऑफ द हे म्हणजे ह्या कॉलनीच्या भायर ते कितें करतात एवरी टायम येता आनी हातीन धरून कचरो हाडटा आनी एवरी टायम हांगा हाडटा आनी थ्रो करतात. आमी खूब फावटी आमच्या कॅमेराचेर वचून आमी तांकां चेक केल्या आनी पळयल्यात. आनी कशें जाता जाणा सांगपाक डिफिकल्ट जाता. कशें जाता की सांगतले जाल्यार अशें जाता की मागीर विचारपाक तुमी ऑथॉरिटी कोण अशें जाता. सो हितून मातशें लक्ष घालपाक जाय. एक म्हणजे आमी म्युन्सिपालिटी कडेन वारंवार आमच्या कावन्सिलराकूय आमी आमकां कॉपरेट करता ती तेणूय खूब फावटी अशें धाडल्या मनीस काडून घेतला पूण चडशे जाण आयकत ना. कशेंच येयल्ले आसा तेच चालू आसा, हाडटा आनी उडयता. चडशे करून म्हापसाची हांगा जाता, थोडे चिकनाची वेस्टू हांगासर उडयता हाडटा आनी आमी खूब फावटी हांगासर तांकां रेड हँडेड धरल्यात. तशें जालां.